हॅलो तारा मॅम, म्हाका तुमकां विचारपाक जाय आसलें. जे ढवळीकर जे आसा ते काँग्रेसीन आसतना काँग्रेसीच्या भाशेन उलयता आनी बीजेपीन आसतना तांची टिका करता. सो तुमकां ताज्या बद्दल कितें म्हणपाचे आसा? पळय, कितें आसा न्ही, ढवळीकर वारें येता तशें सूप धरता. आज जर काँग्रेसीचें राज्य आसा ते काँग्रेसी वांगडा आपल्याक आपूण तेको दिता, आपल्याक मिनिस्टर पद दी अशें म्हणून इतलीं वर्सां तेंच्यांनी न्ही काँग्रेसी वांगडा राज्य केलें आनी जालें. आनी आतां तेंकां न्ही बीजेपीचो कुळको आयला, हिंदुत्वाचो कुळको आयला, आनी कांय ना. हांव म्हाका एक सांगीन दिसता, तेजे डिपार्टमेंट पळय, आतां तेणें PWDचो सत्यानाश केलो आनी तेजे आतां ते इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट घेतला पळय, थंय पळय ते वायरमॅन बी ते वयल्या वयर बाबडे मरता, 70 भुरगे मेल्ले आसा आनी तेंच्यो बायलांच्यो पळय मागीर ती आपल्याक जॉब मेळोंक जाय जावं कितें मेळोंक जाय ह्यो फायली तो फुडें सरकयना. तेंच्या भुरग्यांक ते कितें दिवंक जाय ते तेका दिना, ते वायरमॅनांक लायट दि म्हणजे हातीन ग्लोव्ज घालपाक दिना, पक्कड ना, हें ना. ती आपले डिपार्टमेंट सोडून पळय ती अशी टिपणेपणां करूच भोंवता न्हू. हें कलप हेणें म्हणजे कोण तो आमचो ढवळीकरान करप न्ही. कित्याक आज भुरगे बरे बरे भुरगे जर अशे वयर चडत मरपाक लागले जाल्यार खातें सांबाळटा तें खातें सांबाळूंक जर कळना सोडचें, रिझायन जावचें ढवळीकरान. लोकांक टिप्पणी करच्या परस हांव ज्या घरान आसा तें म्हाजें घर वेवस्थीत चलता काय ना, आयदनां घासलीं काय ना, उदक भरलां काय ना, हें हांवें पळोवपाची गरज आसता. ढवळीकरांक जर हें कळना जाल्यार ढवळीकरान उलोवपाचें न्हू. आज कितले भुरगे मेले वयर चडले चडले, तुमी तेंकां टॉकेटक दिना, थंयसून तेंकां संपर्क करपाक लागून तशें तुमचें कांय हें ना. पावसान तेंकां ग्लोव्ज ना, रेनकोट ना, कितल्यो गजाली तुमी डिपार्टमेंटाचे आसा. फायली हेवटेंतले तेवटेन वचना, कित्याक तुका सगळें पगले हें जाय. अंडरग्रावंड म्हणून तुवें केला, सबन रोड तुवें पाड केला, अंडरग्रावंड तुजें काम धडना आनी तूं काँग्रेसवाल्यांक उलयता. अरे तूं काँग्रेसीन पयलीं आस येयल्लो मरे, तूं असो तेको दिल्लो मरे तुवें आनी आपलें राज्य चळयना म्हणजे तुका कितें आसा मरे. लोक दुसऱ्यांक आपूण दुसऱ्याच्या घरान रावले की थंयचेंच उलोवपाचें. वाडे वाडे तुजी बी अक्कल बुड्या बुडल्या तुजी, कितें उलयतना सांबाळून उलय. आतां मरे तुमकां एक सांगता, हेवटेन नॉर्थाक रमाकांत कलप 102%, तसोच आमचो फौजी विरोटिया विराटो पळय आसा, कॅप्टन विराटो, तो कॅप्टन विराटो 102% उगडास दवर. दोनी सिटी काँग्रेसच्या, मागीर पळयता हांव तूं खंय वयतलो तो. देव बरें करूं. थँक्यू.